सर्व समाज बांधवांकय मिगेले नमस्कारू. हांव Balakrishna Pai Alleppey, GSB culture and traditions म्हणलेले मिगेले चॅनलांतू हांव तुमकां स्वागत करता. आजी हांव तुमकां एक अति विशिश्ट व्यक्तीले परिचय करता. तें वगळ कोण न्हय, मिगेले सहधर्मिणी, मिगेल धर्मपत्नी अनिता बी पै. समाजा खातीर कसन कोर का म्हणून आलोचन करतना तशीची मुलकी देवदर्शनांतू देवान म्हाका दिल्लेले आदेशू कशी पालन कोर का म्हणून आलोचन करतना एक यूट्यूब चॅनल स्टार्ट करूंक म्हाका प्रथम जानू आयडिया दिल्लेले मिगेने बायलेंत. तशीची हांव आतां करचें हे विडियोसाचे more than 75% of the work करचें मिगेल बायलेंत. म्हळ्यार मिगेले हांव मिगेल कामाचेर मस्त बिसी आसता. So the real credit behind this channel goes to my wife. आजी आमकां मस्त धान्य आनी गानू हर्बस पोळो करचें कशें म्हणून पळोवया. हें तुमकां सांगून दिता मिगेल बायल अनिता बी पै आनी तें सपोर्ट करता मिगेल धूव श्रीवाणी बी पै. सट्टांगे नमस्कार. हांव अल्पकळसून बालकृष्ण पै बायल अनिता बी पैल, हे मगे धूव श्रीवाणील. आज आमी हांगा धान्य सगळें गाणें आशिल्लें एक पोळो काडू जाता. तुमकां सट्टांगे कळटलें हर्बस पोळो. हर्बस पोळो करू बेगेग इतली सगळी जाम कामां सांगता. हांव हांगा सूर ओरो काडलेलें आसा ते एक कप काडका, मागीर एक काल कप उडीद काडलेलो आसा हांव, मागीर उण्याची चवळी, मागीर उणे देवे चोणय काळा चोणय हांव हांगा आशिल्ले देखून दोन्ही काडलेलें आसा. खंयचे एक घाल्यार पुरो. मागीर उणेच मेथी, मेथी उणे पुरो, चेडे ಎಲ್ಲ ಕೊಡುವಾण येतली तेदून हांव उणेत काडल्या. मागीर मूग उण्याची, मागीर हळदी पिट्टी उण्याची, मागीर मिरया गोणू पिट्टा गेल्ले हे आमकां पीठ वांटून जातकीर घाल्ला पुरो. मागीर उण्याची ग्रीन पीस कांदा भरलेलो आसा, मागीर उण्याची तोरी दाळी, मागीर ताका मिरया सांग चेडे आमकां तिकसान चेडे आमकां तुमकां मिरया सांग चेडे काडयात. हांव आतां हांगा एक पांच स एण्णा काडल्या. मागीर उणे हिंग गुयजा आमकां. हे धान्य सगळे कोणू हांवें एक 4 मणिकूर फुग्ग घाल्लेले. हे हे फुग्गून आवडेन च्या व्हडलो धान्य येतले ते धान्य सगळें मस्त तुमी घालकाना कांदा केले तितले धान्य धान्य घाल्ला पुरो. आनी हांव आतां हे उणे उणे पळय मिक्सी वांटून काडू वतलें. आनी अंद भितर हांगा मीठ मिरया कोण पिट्टा घाल्लो इंगू उतले घालया. आनी आमकां आतां पोळो काडयाचें. रेडी जाल्लेलो आसा. सगळ्यांनी तुमी ट्राय करका. तशीच आमगेली व्हिडिओ सगळ्यांनी लायक करका, शेअर करका. तशी आमगेले चॅनल सगळ्यांनी सबस्क्राईब करका, सपोर्ट करका. तांगे नमस्कार. हर्बस पोळो करचें कशी म्हणू मिगेले बायलेनी चेल्लेनी तुमकां चांग जावन सांगून दिल्लें आसा. हे व्हिडिओ तुमकां इश्टम जाल्लें म्हूण लेखिता. तुमी प्रथम जानू मिगेने हें चॅनल पळय जाल्यार तें एक सबस्क्रायब करका म्हणूय, ताजे लागीं आशिल्लें नोटिफिकेशन बटन एक प्रेस करका म्हणूय तुमगे लागीं विनीत जानू अभ्यर्थन करून रब्बेदा. सर्वांक नमस्कार.